देव बरो दीस दिवंक समेस्तांक कशी आसा सगळीं। आज स्टेक करीचे म्हणून बिफाचे मांस हाडलां। सो तांणी खाण घेताना हांवें सांगलें ताका म्हाका स्टेक करूंक जाय, त्या प्रमाणेंत कट करून दी म्हणून। तशें ताणें पळय पातळ स्लायस करून दिलां, म्हळ्यार अप्रूप मेळचे तशें थोडे पटी कट करून दिवचे त्या टायपार सांगिल्ल्या बरी करून दिनात। तशें तांणी पळय सांगताना हांवें बरें करून पातळ स्लायस करून दिलां आनी तें हांवें म्हळ्यार तें कट करून दिताना दडावन पळय कटला बरें करून दडावन दिलां। म्हळ्यार घरा हाडल्या उपरांत स्टेक करूंक तें स्लायस केल्या उपरांत इल्लें दडायचें, तुमी सुत्यांनी दडाया या पात्रांनी दडाया, बट तांचे कडेन बरें हॅमर आसता तातूंत बरें करून दडायतात। दडावन दिल्यार बरें जाता तें स्टेक करूंक। सो पातळ कट करीचें। तशें ताणें म्हाका पातळ कट करून दिल्लें, काल हाडलें फ्रिजरान दवरलें पळय आयस मांडलां। तशें मस्त आसा तातूंत स्लायस। हांव एक 3 स्लायसाचें स्टेक करतां, कशें करचें म्हण पळया, बारी बरें जाता हें स्टेक। इन केस तांणी स्लायस केल्या उपरांत दडावन दिना जाल्यार तुमकां घरा हाडन तें हें आसा पळय कालें म्हणटात मिरी पुरा दडावसो पातोर आसा पळय, तातूंत तुमकां एक प्लास्टीक घालून दडाव येता। हें आतां मॅरिनेट करून दवरूंक हाका इल्लेशें रुची प्रमाणे मीठ, मागीर एक 2 स्पून सोया सॉस, तुमकां कशें जाय त्या प्रमाणे, आनी हें मास्टर्ड सॉस म्हणटात म्हळ्यार ससाव आसा पळय ताचो सॉस, मागीर इल्लें ऑलिव्ह ऑयल पळया, आनी हें हॉट सॉस म्हळ्यार इल्लें स्पायसी आसा, हो इल्लो सॉस घालीचें। हें पुरा घालून मॅरिनेट करून दवरूंक आसा। मागीर हाका हांवें पार्सले म्हणून मेळटा तें घालीचें, अगर ना जाल्यार स्कीप करवेत, बट सोया सॉस मास्टर्ड सॉस पुरा मस्त इम्पॉर्टंट हाका। तें पुरा घाल्यार मात्री बरें जाता स्टेक। तें पुरा घालून हांवें आतां इल्लेशें बरें करून नाका चरी कुशींनी सारयचें। मागीर टायम आसल्यार ओवरनायट मॅरिनेट करून दवरल्यार बारी बरें जाता, म्हळ्यार असो मसाला पुरा बरें ओडटा ताका। हांवें एक 2 hours मॅरिनेट करून दवरलें। आतां कायल ऊन जाल्या, आतां तें फ्राय करूंक आसा। हाका हांव बटर घालून फ्राय करते तसा, म्हळ्यार स्टेक करतना बटरच यूज करीचें, त्या दाळा मात्री तें स्टेकाची टेस्ट आसा पळय तुमकां कळटा। सो आतां पळय बटर बरें मेल्ट जालां। आतां हाका हें मॅरिनेट करून दवरलें बिफाचें मांस ह्या रितीन कायलीन भाजाचें, आनी हें मस्त भाजूंक मस्त टायम लागता, कित्याक म्हळ्यार मांस इल्लें टायम लागता, स्पेशली हें मटन बीफ पुरा आसा पळय टायम लागता। चिकन जाल्यार तुमकां एक 15 मिनटांनी उकडटा, बट हाका एक अर्दो घंटो म्हणून लायचें। सो लो फ्लेमार दवरून हें फ्राय करीचें पडटा। आनी हाका हांव लसूणाच्यो बयो घालता, आनी तूं एक 15 मिनी आसात 10 आसतल्यो, तुमी एक 15 मिनी घाला, मांस चड आसल्यार चड घालीचें। आतां पळय लो फ्लेमार दवरून दोनी कुशींनी भाजीचें बरें भितरी बरें उकडाचें। पातळ स्लायस जाल्ल्या न्हू हें बेगीन भाजता, आनी पळय कितलें बरें जाता म्हळ्यार कुकरान पुरा घालीचें म्हूण ना, हें अशें भाजी येता, कित्याक म्हळ्यार पातळ करून स्लायस करून बरें दडावन दिलां। सो तशें बरें जाता, आनी हाचे ओट्टूकूच ह्यो लसूण बयो उकडटात पळय चरी कुशींनी बरें भाजया। पळयतना तुमकां सांगतना म्हाका तोंडांतल्यान उदक येता। हे व्हिडियो करून तुमकां दाखयतना हें खावन जालां, पोटाक गेलां, म्हळ्यार 2-3 दीस जाले करून, तसो व्हिडियो आतां अपलोड करना हांव। सो तुमी करा, अशें बारी बरें जाता स्टेक। सॉस आनी बरें करून घालीचें, म्हळ्यार सोया सॉस मागीर मास्टर्ड सॉस पुरा बरो करून घाल्यार मात्री बरें जाता। रुची प्रमाणे मीठ पुरा घालून केल्यार मात्री तशें पळय आमसोर करून जो आरामार तें उकडोचें भितर पुरा आमसोर केल्यार मागीर जुवें उरता भितर। सो एक अर्दो घंटो म्हणी लो फ्लेम दवरून बरें करून उकडाचें। आनी तसो सॉस आसा पळय ड्राय जावन येता, बरो ड्राय जायचें, तें दाळा मात्री आपणें तसो सॉस भितर बरें ओडटा। आनी तें मांसांत इल्लें सरब आसल्यार तें देंवता न्ही, ताचें बरें जाता। आतां हांगा 2 बटाटे म्हणटात न्ही, पोटेटोस पळय उकडून दवरल्यात, ते उणून आसात, उणून आसतना साल काडना हांव, आमकां बायल मनशांक पुरा संवय जाल्यार रापा काडन
उनो निंत आयदाना उकोलनो उनो निंत सालकान पुरा दारल्या मनशांक एक गडी ऊन दिला आई उई करतात. सो हे पोटेटो बरे उकडल्यात. हे पोटेटोची साल कान आता मॅश करूंक आसा. पोटेटो हातान करा या स्पुनान करा. हातान उनो न्ही बारीक असत बट हांव पळय फोकान करनासा. अशें बरें मॅश जायचे. तुमी खावंक पुरो मॅश्ड पोटेटो म्हणून तुमकां KFC खाताना मेळटा. मागीर मस्त तुमकां थोडे पटे रेस्टॉरंटाक गेल्यार मॅश्ड पोटेटो मेळटा. तशेंच टेस्ट आनी स्टेक आवडटक चड जावन हे मॅश्ड पोटेटो सर्व करतात. तशेंच बारी रूच जाता. ताका इल्लें मीठ घालचें म्हळ्यार पोटेटो छाप्पे न्हय. ताका इल्लें मीठ रुचीक मीठ आनी बटर घालीचें. बटर घालून हें सॉल्टेड बटर दोनी घालून परतून बरें मिक्स करीचें म्हळ्यार मॅश करीचें. इतलें बरें जायचें गे बरें करून मॅश्ड करून पळय. आतां तांतू समाधान जावना म्हाका देखून हांव स्पुनान ती करनासा. तांतू आंतू म्हणून बरें करून मॅश केल्यार जालें. सुपर जाता. हें आतां पळय उकडून आयलां. हें स्टेक बरें उकडून आयलां. आचे तुमकां चिकनाचें करयेत मटनाचें करयेत ह्या प्रकार स्टेक बरें जाता. हें आतां लसूणाच्यो बयो काडया सपरेट करया म्हळ्यार बरें उकडलां. सपरेट करया एका प्लेटीन घालचें. मागीर हें उकडलें स्टेक एक अर्दो घंटो उकडला हांवें. उकडला म्हळ्यार फ्राय केला. हें हातूंत लो कायलीर लो फ्लेम दवरन आनी हें आतां काडल्यार जालें. उकडलां बरें पळया कितलें बरें दिसता न्हय. मस्त जाणांक स्टेक म्हळ्यार मस्त लायक आसता. आनी थोडी हें बिफाचें मांस खायना जाल्यार ती पळय नाकात कोण खातात पळय तांकां लायक आसा तांणी करून केल्यार जालें. पळय हांव आतां कांद आसा जालें. हें बरें उकडलें बरें फ्राय जालां भितर आनी पुरा. आतां त्यात कायलीर म्हळ्यार तसो इल्लोसो सॉस आनी पुरा आसा न्हय काल्यासो आतां भाजल्ल्यासो त्यात कायलीर हें पोटेटो पळय मॅश केल्लें पोटेटो घालून बरें अशें करचें ह्या प्रकार. पळय कितलें अपुरबाय दिसता हें आनी खावंक तितल्यांच रोस. तुमी एक पटी करून पळया सुपर जाता जायतें. आतां हांव हाका घालता ऑर्गेनो. हें घाल्यार मात्र हें आणकी बरें जाता हें मॅश्ड पोटेटो. हाका इल्लें स्प्रिंकल करचें ऑर्गेनोंत. पळय कशें जाता म्हळ्यार तुमी एक पटीन करून पळया रुचीक जाता. तुमी ब्रेकफास्टाक आनी लंच डिनराक परत तुमी इंग्लीश ब्रेकफास्ट म्हणून भायर येतात खावंक आनी मस्त म्हारग आसता हें कालें स्टेक आनी पुरा. सो तुमकां घरा पळय कितलें इझीर करून खावयेत आनी तुमकां खाताना ताची रूच कळटा. आनी तुमी मनशात परतून हांव रेस्टॉरंटाक वचून खावचें की घराच करून खाता म्हणून. आनी तुमकां उण्या मोलाक स्टेक घरात करयेत. पळय मांस हाडल्यार जालें. आनी पोटेटो कितलेय आसतात घरा आनी लसूणय आसता. आनी हाका बटर आनी पुरा इल्लें सॉस घाल्यार सुपर जेवण. पळय हें काटकन दिता हांव. हें तुमी रायसा ओट्टूक खाया चपाती ओट्टूक खाया काल्या ओट्टूकी खाया या स्टार्टर जावन अशेंच खाया बरें जाता. पळय कितलें बरें उकडलां आनी हें पोटेटो ओट्टूक खावंक सुपर जाता. अपुरबाय जाता. तुमी एक पटी ट्राय करा हें स्टेक. ओके तुमकां लायक जाल्यार सबस्क्रायब करा जायते आनी तुमच्या फॅमिली फ्रेंड्सांक पुरा शेअर करा आनी कशें जालें म्हूण कमेंट्स करून सांगा. बाय बाय टेक केअर.